नमस्कार, हांव जितेश कामत। आज शेखर बाब आनी हांव आमी हांगा पेडे जंक्शनार उबे आसा, जे सारखे एक्सिडेंट प्रोन झोन जाल्लो थंय आमी उबे आसा। आनी जेन्ना जेन्ना ह्या जंक्शनाचो विशय आयला तेन्ना तेन्ना हांवें हांगा एक सिग्नल लायिल्लें हांगा ताजेर टिका केल्ली की हे सिग्नल अशा पद्दतीन हायवेर लायला की रस्त्याच्या दोनूय सायडीन दोन सिग्नल आयला आनी लोक कन्फ्यूज जाता। हांगा जेन्ना हे 7-8 रस्ते एकठांय आयले आनी लोकांक कन्फ्युजन क्रिएट जाला, तातूंत ही सिग्नलां आसा ती डबल कन्फ्युजन क्रिएट करताली। फाटल्या फावट जेन्ना ती सिग्नलां कजिनोचो बोर्ड लायिल्लो म्हणून लिपताली तेन्ना बाब शेखर नायक आनी हांवें मेळून हांगा व्हिडिओ केल्लो आनी ताज्या यूट्यूब चॅनला मार्फत शेखर नायकाच्या आमी प्रशासनाक दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो की कशा तरेन सिग्नलां ती बोर्डा खातीर लोकांक दिसना। आनी तेन्ना सुद्दां हांवें हो मुद्दो काडिल्लो की हांगा जे सिग्नल लायला हे डबल सिग्नलां एकाच रस्त्यार लायला, हे जगान खंय आसचें ना म्हणून। पुणून आज जर आमी पळयत जाल्यार ते सिग्नल थंयचे काडिल्ले आसा आनी हांव जशें म्हणटालो की ते सिग्नल ह्या रस्त्यार लावंक जाय दुसऱ्या रस्त्यार हे सिग्नल मावंट करपाचें काम सद्या चालू आसा। आनी ताज्या खातीर हांव वेळोवेळी ह्या अधिकाऱ्यांक जाग हाडपा खातीर, अधिकाऱ्यांचे दोळे उगडे करपा खातीर जो शेखर बाब आपल्या यूट्यूब चॅनला मार्फत प्रयत्न करता, हांव ताजे आभार मानता। आनी दुसरी गजाल, हांव त्या अधिकाऱ्यांचे आभार मानता जे ताज्या व्हिडिओची दखल घेवन हांगा जी अशी बारीक बारीक कामां आसता, ही कामां बारीक आसूं पुणून ही कामां जी आसा जाच्या खातीर लोकांचो प्राण वाचूंक शकता अशी जी कामां ते करतात। शेखर नायक हाचे यूट्यूब चॅनल पळयतकच ताज्या खातीर हांव अशा काही जे अधिकारी बरे आसा तांचे हांव आभार मानता। कारण जे आमचे पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा, जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा आनी तांकां जे मतदान करपी काही भोटे मतदार आसा तांचे कडल्यान आमी कांयच अपेक्षेची आनीक आशा धरूंक शकना। पूण अशे जे अधिकारी आसा ते अपेक्षा आमची जी आसा ती खंय तरी पुर्तता ताजी करतात। ताज्या खातीर हांव शेखर नायक ह्या यूट्यूब चॅनला मार्फत सगळ्यांचे आभार मानता। परत एकदा बाब शेखर हाचे आभार मानता, कारण तो सातत्यान आपल्या यूट्यूब चॅनला मार्फत तो दाखयत आसता आनी ताका हांवें पळयला कितल्या लोकांचे फोन येता, दीसभर ताका फोन येत आसता। तो बाबडो आपली कामां थंयच दवरून तो हे समाज सेवेचें काम ह्या वेगळ्या पद्दतीन तो करता। आनी हांव आत्तां मुद्दम बाब शेखर येवच्या पयलीं हांव जेन्ना हांगा राविल्लो तेन्ना हांगच्यान खासदार श्रीपाद नायक हाची गाडी गेल्ली आसा। तो सायरन लावन येता म्हणून, कोण सायरन लावन येता म्हणून हांव पळयतालो, पळयत जाल्यार गाडयेन भितर म्हणजे फुडें पुलिसाची गाडी पायलट जीप आसा ताजो सायरन आसतालो आनी फाटल्यान श्रीपाद नायकाची गाडी येताली। म्हणून हांवें मुद्दम बारीकसाणेन पळयलें की ह्या खासदाराचे दोळे धापल्या काय उगडे आसा। पळयत जाल्यार हांवें खात्री केली की ताजे दोळे उगडे आसा, म्हणजे ताणें हो हे जे 7 रस्ते आसा हाची कंडिशन आयच्याच दिसा दैव संयोगान श्रीपाद नायकान पळयल्ली आसा। आनी म्हाका दिसता की ताणें आतां हाजेर कितें तरी उपाय बेगीन करचो, हांगा बेगीन फ्लायओव्हर बांदचो। कारण एक अपघात जावन कितें भोगता हे ताणें भोगिल्लें आसा, ताका खबर आसा की एक्सिडेंट जातकच कितें जावंक शकता तें, म्हणून आनीक ताका सांगपाची म्हाका जाल्यार गरज दिसना। पूण ताणें जे आपल्या दोळ्यान हांगा पळयलां आनी कोणाक असो अपघात जावचो न्ही, कोणाचो प्राण वचचो न्ही म्हणून आतां जे पुढाकार आसा तो बाब श्रीपाद नायक हाणें घेवचो। आनी अशे जे अधिकारी पुढाकार घेवन आपूण जे कामां करता तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा। आनी अशेंच बाब शेखर हाका आरोग्य हाजें बरें दवरचें आनी ताका अशेंच यश मेळचें आनी विविध कामां जीं आसा जी सरकारी अधिकाऱ्यांक जागृत करपाचें काम तो ह्या यूट्यूबाच्या माध्यमांतल्यान जे करता ते ताणें लोकांक खातीर काम करचें आनी ताच्या चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। शेखर नायक यूट्यूब चॅनल आतां हांव पेडे जंक्शन, म्हापसा पेडे जंक्शनाचेर हांव आहा। आयज हांगासर ट्रॅफिकची सिग्नलां आहा, हेज्या पयलीं आमी हांगा व्हिडिओ केल्लो हांवें आनी जितेश कामतान की हे जे सिग्नल आहा ते रॉंग आहा म्हणून। जे आतां सर्वीस रोडासून गाडयो येतात तांकां अथंय एक मदीं सिग्नल आसलेले ते कळनासलेले, ते हायवेवाल्यांक काय सर्वीस रोडवाल्यांक दोनूय वांगडाच जातालीं। तेजेर आमी व्हिडिओ केल्लो आनी दाखोवन दिल्लें की ते चेंज करा म्हणून। आनी आयज ऑथॉरिटीन एक बरें काम केलां की ती सिग्नलां आतां चेंज करतली, सिग्नलां काडल्या तेंच्यांनी, आतां ते हांगा घालतात। ते मातशे लोकांकूय आतां कळटलें की घुसपा गोंदळ जावचो, चड करून जे ट्युरिस्ट येताले, भायल्यो गाडयो येताले तांकां चड त्रास जाताले। आनी तशेंच हांवें आनी एक व्हिडिओ केल्लो, अथंय दाखय मातशें।
आतां हो जो आतां ट्रॅफिक पुलीस आहा ट्रॅफिक कंट्रोल करता थंयसर एक कॅसिनोचो बोर्ड आसलेलो एक पुलीस सकयल आसले ते पुलिसाक रावपाक तेच्या वयर तेंचे बोर्ड लायलो कॅसिनो ते सिग्नल लिपताले हांगा तशेंच तेवटेन तेजेरूय हांवें दाखयलेलें आतां ते बोर्डूय दोनूय काडलेले आहा तेका लागून ते आतां विजिबिलिटी दिसता सारकी सिग्नलां दिसतात आतां सद्या काम चालू म्हणून सिग्नलां बंद आहा बरें काम केलां ऑथॉरिटीन एक ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाचें हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच ऑथॉरिटी देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू